सगळ्यांक नमस्कार. आयचे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे फाटले जे कारण आसा, जो उद्देश आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2 दीस पयलीं गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी एक बेजबाबदारीचे वक्तव्य केलें, एक आरोप प्रसाद गांवकाराचेर केलो. आनी ह्या आरोपाचें खंडन करपा खातीर आयज आमी तुमचे मुखार आयिल्ले कडेन आसा. त्याच बरोबर काल बीजेपीच्या पदाधिकारी एक्स MLA दामू नायक तशेंच रमेश तवडकर हांचे कडच्यान बी काल पत्रकार घेतली गेली आनी तातूंतल्यान बी आरोप आमचेर जाले. सो ह्या विशयाचेर उलोवपाक लागून आयज मुद्दम खास करून तुमचे मुखार आयिल्ले कडेन आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार जेन्ना घडलें तें घडचे पयलीं जेन्ना पर्रीकर सरकार आशिल्लें ह्या सरकाराक हांवें म्हाजो पाठिंबो दिल्लो. पर्रीकर भाई गेले, तांचे फाटल्यान सरकार चेंज जालें, डॉक्टर प्रमोद सावंत आयले, तांकांय बी आमचो आमी सपोर्ट दिलो. आनी आयज पर्यंत गव्हर्मेंटा बरोबर तांचे प्रत्येक सुखदुख्खांक जे डॉक्टर प्रमोद सावंत जी गोंयची बऱ्या खातीर जी डिसिजन घेतात त्या सुखदुख्खांक आमी सदांच तेंचे बरोबर आसले. पूण जेन्ना कसलीच कारण नासतना एक वेगळे तरेचें विधान, वेगळे तरेचें उलोवप आनी बेजबाबदारीचें, कित्याक एक CM पदाचेर जेन्ना आसता आनी CM पदाचेर आसल्या नंतर एक बेजबाबदारीचें वक्तव्य जेन्ना तांच्या तोंडांतल्यान वता तेन्ना खंय तरी हाचो विचार केल्लो गेलो वता. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आयज हांव तुमकां सगळ्यांक प्रेस करून घेतले कडेन आसा. विशय पयर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2 दीस पयलीं संजीवनीचो आमी एक प्रोजेक्ट CMा मुखार मांडलेलो. तो प्रोजेक्ट CMा मुखार मांडले नंतर जेन्ना आमी भायर आयले तुमी सगळे पत्रकार सगळे आशिल्ले आनी तुमच्या पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान हो विशय आमी सविस्तरपणे सांगलो. आनी तुमच्याच भितरली एक भावना आमकां जेन्ना IIT प्रश्न केलो तर त्या प्रश्नाचें उत्तर हांवें कितें दिलें हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हाजें इतलेंच मत आशिल्लें जेन्ना सांगे भागा भितर IIT विचार आमचे फाटले मुखेलमंत्री मनोहर भाई हांणी केलो आनी ताका आमी दुजोरा दिवन ती सांगे भितर हाडपाचो प्रयत्न केली. पूण वेगवेगळी कारणास्तव आतां तुमचे मुखार येता, सरळ सगळें घेवन येता परत. वेगवेगळी कारणास्तव सांग्या वयल्यान ती परत मेळावली गेली, 70 भागांक गेली. आनी 70 भागांक आयज मॅक्झिमम ताजो विरोध जाता हें सगळ्यांक आमकां गोंयभर लोकांक खबर आसा. आनी जेन्ना तुमी विचारलें की IIT बाबतींत तुमचें मत कितें, हे विशयाचेर फक्त हांवें सांगिल्लें की चड विरोध जर जाता जाल्यार IIT हो गोंयाक जावपाक जाय, की IIT प्रोजेक्ट हो गोंयाक उरपाक जाय ह्या मताचो हांवूय बी आसा. ती गोंयच्यान न वचची हेजे खातीर जर कितें प्रॉब्लम्स जर येता जायते जाल्यार अजून पर्यंत आमी सांगे भागा कडच्यान आमी वॅलकम करता. जाल्यार ह्या स्टेटमेंटाक म्हाजें खंय कितें चूक लुकसाण जालें किंवां खंय कितें चुकलें किंवां खंयचे गोवोरमेंटाक आमी कितें म्हणलें, तो हो विशय जो आसा खंयच कांय नासतना आयज जेन्ना अशे तरेचे आरोप जाता सरकार माध्यमांतल्यान, जेन्ना सरकारा बरोबर बरोबर रावन आनी तांच्या तडीजोड जेन्ना तडजोडचे आशिल्ले त्या टायमार आमी तांचे बरोबर आशिल्ले. आतां ते होलसेल कितले जे हाडल्यात ते घेवन ते सरकार मेजोरिटी घेवन चलोवं कांय हरकत ना. पूण जेन्ना तडजोड आशिल्ली त्या टायमार प्रसाद गांवकारा बरोबर धांवताले हेंय बी तांकां खबर आसा. तर हो सगळो विशय जेन्ना CMाच्या तोंडांतल्यान भायर आयिल्ले कडेन आसा. हांव पयलीं शब्दार तुमकां सगळ्यांक स्पश्टीकरण करूं सोदतां की सांग्या वयली जो तेणी सांगला म्हाका की तेणी जो म्हाजेर आरोप केला की तो जमनीच्या प्रकरणाक डिलींग करपाक भोंवतालो म्हणून, सांग्या वयली जी IIT येता त्या जमनीच्या प्रकरणाक तो डिलींग करपाक भोंवतालो. म्हाका इतलेंच सांगचें, ताजेर हांव स्पश्टीकरण सगळें दितां. आयज खंयच्याय गव्हर्मेंट जमनी भितर जर डिलींग केले नंतर जर कमिशन सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें, खंयचेय जर गव्हर्मेंट लँड आसा तातूंत जर डिलींग जर जाता आनी जर डील करून तर 4 पैसे सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. किंवां दुसरी हांवें जी प्रॉपर्टीक दिल्ली जी प्रायवेट सोसायटीची त्याय प्रॉपर्टीचेर हांव तुमकां सगळ्यांक सांगतां की 1 रुपयाचें कमिशन काडून दाखोवचें त्या प्रॉपर्टीचेर जर तुमचें डिलींग केलें जाल्यार खंयच्या बाबतींतल्यान जाल्यार 1 रुपयाचें कमिशन काडून त्या सोसायटी कडच्यान, ती सोसायटी आसा आतां ती आतां कन्वर्ट इन टू कंपनी जाल्ले कडेन आसा तांचे कडच्यान 1 रुपयाचें हें काडून दाखोवचें. सो म्हाजें सांगपाचें मत इतलेंच की हांव पयलीं जेन्ना हें जाल्लें आमदार जेन्ना जालो आनी म्हाजो पयलीं वाडदिवस आशिल्लो
आनी पयली वाडदिसा दिसाक सी एम आमची मनोहर भाई ते तेन्ना आयिल्ले आमचे कडेन वीश करपा आयिल्ले. भरपूर मोठे खूब लोक आशिल्ले आमचे आमचे फातोडीचे आमदार तेन्नाचे विजय सरदेसाय आशिल्ले आनी बाकी सगळे मंत्रीगण आशिल्ले. आनी तेणी एक थंय सांगिल्ले लोकां भितर सगळे लोकांक सांगिल्लें पळय तुमकां मुद्दम दाखयता सगळे लोकांक तेणें सांगिल्लें कितें सांगिल्लें की सांग्या भितर आपूण आय आय टी जो प्रोजेक्ट आसा तो घेवपाचो आमी निर्धार केल्ले कडेन आसा आनी थोड्याच दिसांनी तेजे सगळे पेपर वर्क जे आसा ते सगळे क्लियर जातले आनी आमी सांग्या भितर काम प्रारंभ करतले जेणे करून सांगेचो सर्वांगीण विकास जावपा खातीर खंय तरी आमी बऱ्याक पडटले. हे सगळे हातूंत भितर वाडले मनोहर पर्रीकरान. हांव तुमकां सादी सिंगल तेंचे एक दोन लायनी वाचून दाखयतां. ह्या प्रसंगी मुख्यमंत्री म्हणाले की सांगेतील आय आय टी प्रकल्प उभारण्यासाठी सरकार प्रयत्नशील असून मंजुरी मिळतात कामाला प्रारंभ करूया. एकदाच हा प्रकल्प मार्गी लागल्यानंतर सांगेतील विकासाची दालने खुली होणार आहेत. या प्रकल्पासाठी विविध सवलतींचा पायाभूत विकास नक्कीच होणार आहे. आय आय टीच्या रूपाने शिक्षण क्षेत्र हे रोपटे सांगेत लावल्यानंतर त्यांचा सुगंध संपूर्ण गोव्यावर पसरणार आहे. सकारात्मक दृष्टिकोन उद्योगाने पाहिल्यास सभोवतील विकास आपोआप होतो. सांगेच्या विकासाची मी खऱ्या अर्थाने सुरुवात केली आहे. हे वक्तव्य आमचे मनोहर भाईचे. आयज तांचे आत्मो ज्या जाग्यार आसा म्हाका दिसता तळमळटा आसतलो की ज्या उद्देशान तेणी हो विशय फुडें व्हेल्लो त्या टायमाचेर तो उद्देश आज खरे अर्थान खंय तरी वेगळे तरेन चलपाक लागले कडेन आसा. आनी म्हणूनच हेजेर फुडें वतना तुमी पयलीं हांव तें सांगूं सोदतां की आय आय टीची प्रपोज सायड केल्ली ती पयलीं विलेज कॉटाल्ली ही पयली जमीन दाखयली ती. आनी जेन्ना मनोहरभाई गेले डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना तांकां 16/9/2019 हांवें लॅटर केल्लें. त्या लॅटरा भितर सगळें सांगिल्लें की आय आय टी प्रोजेक्टा खातीर जेन्ना हें कित्याक लागून केलें की जेन्ना तेणी डिसिजन घेतलें की हो प्रोजेक्ट आसा तो आमचो 70 व्हरपाचो हो डिसिजन तेणें घेतलो तेन्ना त्या वेळाचेर तांकां हांवें लॅटर केलें. आनी त्या लॅटरा भितर सविस्तर रिगार्डिंग शिफ्टिंग ऑफ आय आय टी प्रोजेक्ट फ्रॉम सांगे तालुका टू सत्तरी तालुका हेजेर हांवें सविस्तर आमची पळय जमनीचें कितें हें आसा तें सगळें दिल्ले कडेन आसा पळय. हाजे पर्टिकुलर्स बाकी सायट नंबर सेकेंड सायट आनी थर्ड सायट म्हणल्यार पयली सायट आमची आशिल्ली ती कोठाल्ली, दुसरी सायट आशिल्ली ती रिवणा आनी तिसरी सायट आशिल्ली ती उगे. ह्यो तीन सायट्यो पयली सायटीची तांकां लोकेशन पळय लोकेशन दिलां कोठाल्ली. दुसरी सायटीचे सर्वे नंबर 21/1, 21/2, 3, 4, 5, 6, 7 टोटल एरिया 90 हॅक्टर एप्रॉक्सिमेटली. गव्हर्मेंट लँड तातूंत 70% आसा. प्रायवेट ओनरशीप तातूंत 20% आसा. टेनंट लँड तातूंत सादारण 10% आसा. हो म्हाजो हांव सगळे सर्वे करून तांकां दिल्लो फस्ट कोटाल्ली. लिगल स्टेटस दिल्ले कडेन आसा तांकां. ओनरशीप क्लेम जी आसा ती 3 लाख तो क्लेम करता म्हणून ते शंकर नाटकर्णी आनी तांचे बाकीचे जे कोण फॅमिली मेटर आसा तांचे भितरल्यान. एस्टिमेटेड कॉस्ट दिल्ली तांकां सादारण 60 कोटी रुपया घालचे पडटाले तांकां कोटाल्ली एरिया भितर. आमचे एक अंदाजे एस्टिमेट दिल्लो. दुसरी जी लँड आसा ती रिवणा तातूंत भितर कुणामळ म्हणटा विलेजी ती लँड पडटा. 109/1 ही विलेज रिवणांतली 200 हॅक्टर एप्रॉक्सिमेटली तांकां काडपाक मेळटा. एक्चुली जमीन आसा 500 हॅक्टर पूण 200 हॅक्टर एप्रॉक्सिमेटली तुमी दिल्ली काडपाक मेळटली. 100% गव्हर्मेंटाची लँड गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड तातूंत प्रायवेट ओनरशीप कांयच ना. तेज नंतर टेनंट लँड थंय कांयच ना. तेज नंतर लिगल स्टेटस थंय कांयच लिटिगेशन ना. आनी तेज नंतर लँड डायवर्ट करपाक मेळटा एज पर पॉलिसी जर आमी क्रिएट केल्ले जायत जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड डायवर्ट करून आमी ती आय आय टी खातीर यूज करूं शकता असो म्हजो एक तेजें दिल्लें हांवें. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड सांगची पयली इतलें सांगता की ती जी लँड आसा ती टोटल बॅरन लँड आसा. वत फुडें वता टोटल बॅरन लँड सगळो आंगणटळप असो. आनी म्हणूनच आमी ती सायट कित्याक थंय आमी खंयचे तरेचे रानाचे नुकसान न करता आमी थंय ती करूं शकताली. तांची एवेलेबिलिटी युटिलायजेशन सगळें दिल्लें आमी. लँड एवेलेबल एंड फॉर युटिलायजेशन 70% पयली आशिल्ली 80% आनी 90% हें युटिलायजेशन आमी दिल्ले कडेन आशिल्लें तांकां. रोड कनेक्टिविटी दिल्ली खंयची जमनीक बरी कनेक्टिविटी आसा वेरी गूड आसा खंयची बरी ना खंयची आसा तें क्लियर तांकां दिल्ले कडेन आशिल्लें. सो ही कोटाल्ली विलेजीचे विशय. आतां कोटाल्ली विलेजीक जेन्ना आमी वता तेन्ना हो सायट प्लॅन आसा. आनी ह्या सायट प्लॅना भितर 1-7 सबडिविजन आसा. आनी त्याच बरोबर
भितर पेडी फिल्ड थोड़ी आसा जी खुबशी वर्सां जाली पेंडींग आशिल्ली जेन्ना लोकांक लायना जवळ म्हाजी यादी तरी केन्ना थंय शेत जाल्लें हांवें पळयलें ना. सकयल जो भाग आसा तो हाका कनेक्टिविटी दोन वचन आसा, एक वचन आसा दुसरें वचन आसा. सकयल जो भाग आसा तो शेती भाग, त्या लोकांक आमी केन्ना डिस्टर्बन्स करपाक नाशिल्लें. लोकांचो थोडोफार तेन्ना विरोध जाल्लो की आमची शेतां हीं वतलीं म्हणून, पूण हीं शेतां वचना, ही हाजी वयली जमीन पळय वयली क्लियर आसा ती जमीन ती वताली. सो तो तेन्ना थोडोफार विरोध आशिल्लो पळय ताका लागून आनी त्या लोकांचे आमी कन्विन्स करून लोकांक आमी समजूत करून सगळें काडून घेतिल्ले भायर. ताजे नंतर ही 10 लाख एरिया स्क्वेअर मिटर एरिया, आनी ताजे नंतर जी फुडें एडिशनल तांकां जाय आशिल्ली ती केपें तालुका पडटाली. केपें तालुका पडटाली हो एडिशनल पार्ट हो सगळो ग्रीन केल्लो तो एडिशनल पार्ट. ही केपें तालुका पडटाली, ही जमीन शेताची आशिल्ली थोडीफार, पूण ती सेकंड पार्ट जाय जाल्यार विचार करया म्हूण सांगलें. 10 लाख एरिया तुमचे भितर प्रोजेक्ट जाय तसो बसोवपाक मेळटा. हो कटालीचो हांगा कसलेच विशय म्हणजे लिटिगेशन घेवपाचो प्रयत्न ना. जे टायमार हाजो विशय आमचो एजी पांगम सर, तशेंच ह्या जमनीचे जे थोडेफार जे लिटिगेशन आशिल्ले ते नाटकर्णीची कुटुंबाची फॅमिलीचे मेंबर्स आमी स्वता जावन थंय बसले. डेप्युटी कलेक्टर आमी बसून हेजेर विशय केल्लो. त्या टायमार तेणी हाजेर क्लॅरिटी हाडूं ना की ते नाटकर्णी फॅमिलीचे सारके थोडेफार तेणी विश्वासान घेतिल्लो, आनी तो विशय जेन्ना पयलीं मनोहरबाईन घेतलो तो हो हेंच्यांनी बी घेवपाचो आसलो तो घेवं ना, आनी ताका लागून हो तसोच विशय थंय उरलो. तांचे कडेन टायम खूब कमी आशिल्लो, त्या टायमाचेर आय आय टी कडेन टायम कमी आशिल्लो, जात तितले बेगीन तांकां करपाक सोदताले. आनी ताका लागून आमी तांकां सेकेंड प्रपोजल दिलें म्हाजी एरिया भितर, जी एरिया गोवर्मेंटचीच आसा आनी गोवर्मेंट ऑफ फॉरेस्टाची लँड आसा, ताजो स्टेटस रिवणा ताजो तांकां टोटल आमी स्टेटस दिलो क्लियर करून. ही टोटल जी एरिया आसा येल्लो मार्क केल्ली कडेन आसा भितर, ती सगळी रिवणाची एरिया आनी टोटल सडो एकूय झाड थंय जावपाची परिस्थिती ना. आयज मेळावली जें घडटा ते पद्दतीची ना, हें तुमकां पयलीं क्लियर करता. गोवर्मेंटाचीच लँड, फक्त एक डिपार्टमेंटाच्यान दुसऱ्या डिपार्टमेंटा ट्रान्सफर सुद्दां केल्ली आशिल्ली, करपाक मेळनाशिल्ली. सगळें करपाक मेळटा, इच्छाशक्ती आसपाक जाय. इच्छाशक्ती आसा जाय जाल्यार सगळें रूल्स आमच्यान करपाक जाता. आयज गोंय सरकाराच्या म्हणजे पी सी सी एफ आमचो गोंयचो आसा, हो 40 हेक्टर जमीन कन्वर्ट करून दिवंक शकता. ताजी वयली पळय एरिया आसा ती एरिया आमकां एक तरी बेंगलोर किंवां दिल्लीच्यान आमकां एप्रूव करून हाडची पडटाशिल्ली. त्या वेळाचेर तांचे कडेन टायम नाशिल्लो आनी टायमा लागून तांणी सांगलें की आमचे कडेन हें जावपाना म्हणून सायड बाय सायड तांणी मेळावलीची जमीन फुडें काडली. ती फुडें काडटना लास्ट म्हाजे कडेन म्हाका शेवट पर्यंत म्हाजोय स्वार्थ आशिल्लो. स्वार्थ असो न्ही की लोकांची जमनी विकती घेवन तातूंत कमिशन खावपाचो स्वार्थ न्ही. स्वार्थ इतलोच की आय आय टी जाल्या नंतर म्हाजी सांगे भागा भितर काही प्रमाणान लोकांक नोकरी मेळटल्यो, काही प्रमाणान सांगेचो जो एक पळोवपाचो आयचो जो दृश्टीकोन लोकांचो आसा तो खंय तरी चेंज जातलो, बरी कितें तरी उदरगत जावपाची पावलां आसतली, हो म्हाजो स्वार्थ आसलो. तर ह्या स्वार्थाचे कितले वेगळेच तो स्टेटमेंट करून वेगळें हें केलें. आयज तिसरी गोश्ट ही पळय, ही आमची जमीन आसा ती उगेची, तांची सगळे एंडेसमेंट सगळे लायले कडेन, तुमी जाल्यार हांगच्यान घेवपाक जाता कांय हरकत ना. हो तांचो सायड प्लॅन आपलो, हो भितरलो टोटल सायड प्लॅन हांगा आसा आनी ताजो व्हडलोय प्लॅन आसा प्लॅन आसा. ओके, टोटल मार्क करून दिल्ली. आनी हें इतलें काम कलेक्टराक घेवन आमचे मडगांवचो कलेक्टर, सावथ गोवाचो कलेक्टर जो आसा अजीत रॉयाक घेवन, डेप्युटी कलेक्टर सांगेचे हांकां सगळ्यांक घेवन हें काम आमी फटाफट तातडीचें केलें आनी हेजी सगळें प्रोसिजर कितें आसा तो आमी गोवर्मेंटाक धाडून दिलो. काल आनी एक दोन वक्तव्यांची जाली, आमचो दामो ताणें केलें, त्याच बरोबर रमेश तवडकरान केलें. स्क्रॅप मटेरियल आयज मडगांवक म्हणजे फांतोडांत आसा, हांव सरळ सांगता चार्ज करता. ज्या मनशाक ह्या गोश्टीची कांयच कल्पना ना, कोणा कडेन जें तर फिडबॅक घेवप आनी त्या थंय बसून उलोवप, हे पोपट जाल्यात सगळे, हे बी जे पीचे सगळे पोपट जाल्यात. आनी म्हाका दिसता ती थोडीफार ती जी बी जे पीची जी धोरणां आसात ती आमचे सारकी मनशां पटना, तेन्ना आमी अशे पद्दतीचे आमकां उलोवपाक पडटा. आनी जे मनशाक पोपट जावपाचे आसा ते बी जे पीच्याच भितरल्या हाचे भितर आसतले, हांव क्लियर हाजे म्हाजे स्टेटमेंट करता. काल दामू जे उलयला त्या दामूक म्हाजो इतलोच प्रश्न आसा, तुवें फांतोड्या कितें पर्यंत डेवलॉपमेंट केला. आज म्हाजे म्हणजे वेगवेगळे प्रपोजल ही इतलीच न्ही, आय आय टीचीच न्ही, आनी खुबशी प्रपोजल गव्हर्मेंट माध्यमा कडेन दिल्ली कडेन आसा, जाय जाल्यार तेजेर हांव वेगळी प्रेस घेतलो, तेजेर हांव वचना. म्हाका आयज कडेन इतलेंच खंडन करपाक आसा. तवडकरान काल संजीवनीचेर विशय उलयलो, संजीवनीचें कितें पर्यंत तेंच्यांनी हें केल्ले कडेन आसा, अभ्यास केल्ले कडेन आसा हें म्हाका सांगचें.
बीजेपीच्या कोर कमिटीन जिन काल तेणी नांव घेतले कडेन आसा ताणें कितें पर्यंत अभ्यास केलो नाल्यार हांवें कितें अभ्यास केलो तो हांव सांगता. जेन्ना शेतकारां कडेन मिटींग घेतली हांवें, शेतकारां कडेन मिटींग घेतले नंतर जेन्ना एक म्हयन्याच्या भितर हांव सगळो प्रोसेस तयार केलो आनी म्हाका दिसलें खंय तरी ह्या वर्साक आमी फॅक्टरी चालू करूं शकतात आज त्या कंडिशनाक, आनी म्हणून हो रिपोर्ट काल दिल्लो तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन पावलो आसतलो. तेणी तेजेर कितें रिपोर्ट केला? आतां सत्य उलयता हांव. काल तुमी म्हाका विचारलें संजीवनीचेर भितर कितें जालें म्हणून, तुमचें कितें उलोवप जालें म्हणून. आतां सत्य उलयता हांव आनी तें सत्य हांव इन रिकॉर्डांत हाडटलो मागीर तुमी म्हाका दाखयता. म्हाका सांगपाक उद्देश इतलो की संजीवनीचेर काल एकय स्टेटमेंट सारको सीएमान आयकून घेतलो ना भितर. एक्चुअल फॅक्ट सांगता, तरी आसतना काय भायरून सरकाराक आमी पडना, सरकार आमगे आयकून घेतले हो विशय म्हाका मानसो पडलो. पूण सांजेर 7 वरां भितर एक लिटिगेशन म्हाजेर येता की हांव डील करपाक वत म्हणून. कितली डील म्हाजे पळय जाल्या पळय न्ही, ती काडची. सरकारान म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची, सगळे चॅलेंजीस म्हाजेर. सरकारान म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची, कितली डील पळय आमी केल्या ती काडची, नाका तेली वत्त्यो करप न्ही. आनी त्याक लागून हांव तुमकां कितलें सांगूं सोदतां की आयज मेळावले सारक्या एरियेक जेन्ना असो प्रसंग लोकांचेर आयला, आतां आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांचेर येता. जेन्ना मेळावलीक जेन्ना जमीन गव्हर्मेंट आपली म्हणटात, आयज आमच्या कडेन खूब जाणां गव्हर्मेंटाक जमीन आसा, आफ्रामेत म्हणून लोकांनी मागले कडेन आसा, आनी आमी त्या लोकांक खंय तरी दिवपाक जाय. कित्याक कितलेशेच वर्सांची तेंची थंय पिकावळ आसा आनी ते जमनीचेर ते जगतात. आयज मेळावलीच्या लोकांक कदाचीच म्हाका दिसता गेल्ले 50 वर्सां भितर तांकां वाट दाखोवपाक कोण मेळना की ह्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमण्यो तुमी जेन्ना रोयता खाता तेन्ना तुमी त्यो खंय तरी ऑफिशियल तुमी डिमांड करा आनी त्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमनी घेयात म्हणून. पूण ती केन्नाच एप्लिकेशन तेणी घालपाक गेलें ना, त्या लोकांक बी थंड दवरलें. आयज तांकां एक्चुअल कळ्ळें की हे गांव उद्वस्त जातकीर कितें जाता म्हणटा. ती जमीन जेन्ना आमी कंपेरिजन हातूंत भितर आसा, ती जमीन जेन्ना कंपेरिजन केल्ली त्या जमनीक रस्तो ना, जवळ 3 किलोमिटर झाडां मोठी मोठी आसा, कशी रान तुमी कापतले हेजी आमकां कांय शाश्वती ना, आनी कशी थंय ती आयडी तयार करतले ते. सो म्हाका सांगपाक उद्देश इतलोच की ज्या पद्दतीन हे आरोप केल्ले गेले वता, आयचे घडीक हांव तुमकां इतलेंच सांगूं सोदतां, पायकदेव आसा, दामबाब आसा आमगे सांग्यावलो, तेवटेन विमलेश्वर आसा, सायबीणमाय आसा आमगेली, पिरा आसा. हांव सगळ्यांक साक्ष करून सांगता, हांव नाल्ल हातीक घेवन सांगता की ह्या जमनीच्या बद्दल कितें तर हेराफेर जाले आसत, कित्याक हांव कमिशन खावपाक भोंवत आसत जाल्यार सीएमान स्वताक म्हाजे पायकदेवळां येवचें, कित्याक पायकदेवळ आमचें अशें जागृत देवस्थान, थंय येवचें आनी सांगचें की तूं जमनी डील करपाक आपले कडेन भोंवतालो म्हणून. हांव क्लियर करतां ह्या विशयाचेर, असं जायत जाल्यार तेणी येवचें सरळ, अशी नाका तेजी वक्तव्य करची न्ही. हांव सदांच ताका मानतालो आनी आजुनूय मानपाची परिस्थिती म्हाजी आसली, पूण कालचें तें वक्तव्य तेणी केलां. एटलिस्ट म्हाका विचारता जाल्यार प्रसाद तूं अशें पद्दतीन कितें उलयता, तूं कितें अशें उलयता, सरकारान अशें कितें उलयता, कितें तरी विचारपाचें आशिल्लें, पूण सरकारान विचारपाची खंयचीच हिंमत दवरले कडेन ना. तेणी सरळ म्हाजेर हो आरोप केलो म्हणून आयच्या घडीच्यान तेजी पळय एक इमेज म्हाजी दोळे मुखार आशिल्ली ती खंय तरी सायडीन गेल्ले कडेन आसा. आनी म्हणून हांव क्लियर सांगता की ह्या सरकाराक पाठिंबो दिता आसतना आयज हो पाठिंबो हांव विड्रॉवल करतां. आयज हांवें लॅटर केलां आनी हो पाठिंबो आज विड्रॉवल करतां. हाजी पयली एक परिस्थिती आयिल्ली, त्या वेळाचेर हांवें कॉर्पोरेशन जें आशिल्लें ताचो हांवें राजिनामो दिल्लो, हें तुमकां खबर आसा. आनी हे प्रसाद गांवकारान एकट्यानच केल्लें. आयज हांगच्यान हो पाठिंबो जो आसा तो आतां हांव आमच्या गव्हर्नरा कडेन वतलो आनी ताका दिले नंतर हो पाठिंबो गेला आयच्या डेटीच्यान विड्रॉवल आसतलो. हांव ह्या माध्यमांतल्यान म्हाजे जे लोक आसात सांगेचे, म्हजे वोटर्स, म्हजे हितचिंतक सगळे सांगेचेच न्ही तर गोंयभरचे हितचिंतक, तेंचे कडेन मागतां की ह्या पॉलिटिकल हितूंक जेन्ना खंयच्याक मनशाक दिसता की आमच्या जागो, कित्याक सांग्या हो जागो आशिल्लो गेल्ली 20 वर्सां बीजेपी कडेन आशिल्लो, आयज तो आमी काडून घेतला. काडून घेवन सुद्दां परत तांचे बरोबर रावले, कित्याक मरोनबाईचें धोरण वेगळें आशिल्लें आनी त्या धोरणाचे खंय तरी आमी सकारात्मक विचार करून फुडें वतले हे विदेशान रावले, पूण दैसुगान तो आयज आमचे भितर ना. सरकार हांचे कडेन पावलें तरी आसतना फुडें कंटिन्यू करप, पूण हें धोरण आतां जी बीजेपीची धोरणां आशिल्लीं ती धोरणां सगळें फुडें कंप्लीट कॉलॅप्स जाल्ले कडेन आसात. आयज वेगवेगळे जेंचे पळय बीजेपीचे भितर काम करणारे लोक आसात, जे खूब वर्सां काम केल्ले तुमी पळयतात की मिडियांतल्यान येता, ते सगळ्यांत खंय तरी भायर सरपाक लागले कडेन. कित्याक जाल्यार इतलेंच कारण आसा की हीं धोरणां घेवन फुडलो गोंयचो उद्धार जावचो ना, हें क्लियर आसा. आनी म्हणून म्हाजे हांव सांगेच्या मतदारां कडेन, म्हाजे सांगेच्या लोकां कडेन, म्हजे सांगे सगळे भाव भयणा कडेन हांव मागतां की कोणीच पॅनिक जावपाची गरज ना. सांगे कशें चलोवपाचें आनी कशें फुडें व्हरपाचो हेची ध्येय धोरण आमच्या मना मनाक आसा,
ज्या पद्धतीन ज्या विश्वासान तुम्ही माझेर जो विश्वास दवरला कडेन आसा आनी ज्या विश्वासान तुम्ही म्हाका एक सांग्या भितर इंडिपेंडंट एमएलए म्हणून फुडें निवडून दिल्ले कडेन आसा. सांगेचो विकास जरी खंय तरी कमी पार जालो जाल्यार सांगेच्या लोकांचो हांवें स्वाभिमान अजून पर्यंत विकलो कडेन ना. त्या स्वाभिमानाक आमी आज पर्यंत तटस रावले कडेन आसा. स्वाभिमान जर विकपाचो आसलो केन्नाच करूंक पडटाशिल्लें, पूण तें करपाचें काम केन्नाच केलें ना. सांगेकारांक केन्नाच विकलें गेलें वचना हें क्लियर आसा. सांगेकारांक म्हागेलें केन्नाच हांव विकलें गेलें वचना आयज म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आसा. आनी ताका लागुनूच तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की सांगेचो उद्धार आयज जरी सरकारा भितर ना जाल्यार सुद्दां कशे पद्दतीन करून घेवपाचो हें आमकां खबर आसा. आनी त्या पद्दतीन आमी फुडें वतले. तुमची सगळ्यांची पाठबळ जें आयज पर्यंत म्हाका दीत आयिल्लें कडेन आसा त्या पाठबळाचें हांव तुमचे कडेन सगळें अपेक्षा करतां. गोंयच्या विविध भागांतल्यान जे लोक आयज खंय तरी आमकां हितचिंतक जे आमचे आसा तांकांय बी हांव सांगूंक सोदतां की आयज एकटेन जावपाची आनी एक कडेन येवपाची. आनी जे विरोध जाता खंय सरकार खंयचें आसूं, सरकार जावं बीजेपीचें आसूं किंवां खंयच्याय पार्टीचें आसूं, जो विशय लोकांच्या वायटा खातीर जाता त्या विशयाक केन्नाच दुजोरा दिनाकात. ताजे विरुद्ध सदांच फुडें रावपाचो प्रयत्न करात. कारण अशें आसा की जेन्ना विरुद्ध जर रावना जायत जाल्यार तें जावंक शकना. पयर आमची एक परिक्रमा कार्यक्रम आशिल्लो आनी तातूंत माध्यमांत थोडेशें उलोवप जाल्लें. इतलेंच सांगपाक सोदतां की जे प्रोजेक्ट सरकार गोंयच्या भुमी भितर हाडटा ते हाडपाकच जाय. बरे प्रोजेक्ट जर आसा जाल्यार हाडपाक जाय, पूण ताजी योग्य सिलेक्शन जायना. लोकांक कोणाक कॉन्फिडन्सां केन्ना घेतले गेले वचना, केन्नाच कॉन्फिडन्स घेना. खंयचोय जर प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार त्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सां घेवचो, तेंची बरी विचार म्हणजे बरी त्या प्रोजेक्टा म्हणजे बरे फायदे कितें आसा किंवा वायट कितें आसा हें लोकां मदीं घालपाचो प्रयत्न सरकारान केन्ना केलो कडेन ना. आनी म्हणून अशे पद्दतीचें जें आंदोलन आसा आयज जें तमाम गोंयचें यूत जें भायर सरले कडेन आसा तें युथाचो हो जो एक उलो आसा त्या उल्याचें कन्वर्जन फुडाराच्या टायमार चड टायम उरले कडेन ना. काल तांचोच मनीस उलयताले की इलेक्शनाक टायम पावले कडेन आसा, इलेक्शनाक टायम पावले कडेन म्हणून तांकां खंय तरी आतां कुमकुम आयले कडेन आसा की आमी आतां फुडली उरली ते जिखतले म्हणून. तसो विचार तेणी केलो जायत जाल्यार तो चुकीचो आसा, इतलें सांगता. आनी आयचे तर घडये हांव डिक्लेर करीन की बीजेपीचें सरकाराचे जे आमदार फुडली जे इलेक्शनाक घेतले 2022 ते सिंगल डिजिटच आसतले, इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. थँक्यू. बरोबर. हो विशय आतां तुमी समजून घेवपाचो. जर सांगेची जमीन दिवन तर सेटींग जाता, पयलीच फातर म्हाका तुमचे कडेन क्लियर करपाचें गव्हर्मेंट जमनींतल्यान सेटींग करूं मेळटा हो पयलो प्रश्न तुमी सांगा म्हाका, तेजे आन्सर तुमी दिवचे म्हाका. तुमचे मुखार प्रूफ हाडलो पळय. बरोबर बरोबर. तुमचे मुखार हांवें प्रूफ हाडला, एक सायट, दोन सायट आनी तीन सायट. पयली आसती गव्हर्मेंट, दुसरी आसती गव्हर्मेंट, तिसरी आसती सोसायटीची. सुशेदादी म्हणून पोर्तुगीज टायमाची सोसायटी आसा, तिचें कन्वर्जन आतां कंपनी भितर जाल्ले कडेन आसा. इवन त्या जमनी सुद्दां एक 2 रुपयाची जर तुमकां 1 रुपयाची जर तुमकां कमिशन करपाक मेळटा जाल्यार म्हाका करून दाखोवचें, कोणी व्हरची ती घेवची आनी करून दाखोवचें. हांव तेजे आयुश्यभर धुणी करतां, करून दाखोवचें. प्रायवेट ओनर म्हणल्यार खाजगी मालक फक्त एकटोच पळय. सुशेदादी कंपनी आसा ती एकटी. कलेक्टराक आमचे सावथ गोंयचो कलेक्टर आसा अजीत रॉय, हाका तुमी सरळ विचारपाक शकता. ह्या कंपनीचे जे हेअर्स आसात तातूंतले 8 तेंचे मेन जे हेअर्स आसात ते हेअर्स कंपनीचे म्हणजे कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर आमी स्वताक बसून ह्या विशयाची चर्चा जाल्ली. इवन तांणी लेटर दिल्लें, सुशेदादीच्या लोकांनी लेटर दिल्लें की आमी जमीन दिवपाक ओल्ली हांव ती जमीन घेवपा लागून जवळ 10-12 पावट तेंचे कडेन मारले की तुमी दियात, कित्याक आमचे एक बरो प्रोजेक्ट येता आनी तेजे कडेन तुमी करची म्हण, आमकां हॅल्प करची म्हणून. ते कोणाकच दिनाशिल्ले, पूण ताणें एक लेटर शेवटी आयकल्यान केली पळय आमकां. हें सुशेदादी म्हणटा ती सोसायटी आसा, त्या सोसायटीचे तेंगेले सगळे हे लिगल हेअर्स सगळे आसा, ताणें लेटर केल्ले. आनी ताणें तेणें सांगिल्लें की आमी जमीन तुमकां दिवपाक तयार आसा, प्रोवायडेड आमकां 1000 रुपया आमकां प्रायस दिवचो जो गव्हर्मेंट एक्चुअल दिवंक शकना. एक्चुअल गव्हर्मेंटाचें कितें वर्कींग आसा तें करचें तुमी आनी आमकां दिवचो, हें तेणें सांगिल्लें. पळय हें लेटर तेंचें, तेणें लेटर दिल्ली सादारण तारीख आसा 28/2019 न्ही पळय. ना मार्केट प्रायस वॉट एवर पळय गव्हर्मेंट कितें आसा तो ठरोवपाचो गव्हर्मेंटान न्ही. हय ना जेन्ना हो प्रपोजल थर्ड प्रपोजल जेन्ना व्हेलो म्हणजे सुशेदाचे जेन्ना प्रपोजल हांवें तेंचे कडेन व्हेलो ताणें सांगलें की आमी पयशे घालून जमनी घेवंक शकना, हो तेगेलो स्टेटमेंट आशिल्लो.
म्हणटकीर ताजेर पयशे घालून तांकां म्हणपाक फुकट जी जमीन आमचे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन आसा ती फुकट जमीन आमी तांकां दिवपाची आय आय टी हांकां दिवपाची आमी पयशे घालून घेवंक शकना सो ताजेर मागीर हो प्रपोजल फुडें वचूंक शकना आमचो सो प्रश्न जेन्ना फुडें डील करपाचो ना ना आयकां क्लियर क्लियर परत करता तुमकां प्रपोज सायट वन आसा ती कोटाळे एरियाक जी गव्हर्मेंट एरिया आसा थोडी फार लिटिगेशन आसा तें क्लियर करपाक जातालें त्या लोकांक घेवन बसून ओपोज नाशिल्लो ओपोज आसलो तो थोडे तरी आमची ती एन्करेजमेंट आसली तांकां चार पांच लोकांचो सेकेंड सायट आसा ती गव्हर्मेंटाची फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची ती कन्वर्ट केल्ली जायत जाल्यार ती आमकां आय आय टी तेंच्या दिवपाक जाताली 40 हेक्टर कन्वर्ट कमी जमीन हांगा पी सी एफ करूं शकता ताज्या लेवलाचेर ताजे वयले आसा तें आमकां प्रपोजल वयर घालचें पडटा सेंटराक पूण तांचे कडेन टायम नाशिल्लो ताका लागून हांवें तिसरी जमीन सोदून काडली सुशेदादीची हय हय आतां जो स्टेटमेंट तांणी केला काल हांव जमनी डील करपाक भोंवता म्हणून कदाचीत आसात की हांगा जमनीचें तांकां कांय सोडचें ना अशें दिसतलें म्हणून थंय जमनी करपाक गेले आसतले ते आतां डिलां ती गव्हर्मेंट एरिया लोकांक कितें आसता सेटलमेंट करया म्हणटा ती कितें जाता आसतलें तांगेलें हांव सांगूंक शकना कित्याक ही इतली निवळ जेन्ना प्रपोजल दिला आनी हेंच प्रेस आमी हांगा घेतलें एकदां गेल्ले वर्सा तुमकां खबर आसा ह्याच हॉलांत घेतिल्लें म्हाका आतां याद जाता ह्याच हॉलांत आमी घेतिल्लें आनी तुमी सगळें दाखयलें ओपन कितें आसलें हितून हायड एंड सीक कांय ना आनी तुमकां इतलें जर दीस जाय तर हांव तुमकां सगळें प्रेस मिडिया वेलकम करता तुमी येवचे आमचे एरियेक तुमी आमचे एरियेक येवचे त्या एरियेक हांव तूं एक दोन तीन एक दीस दवरता तुमचे खातीर स्पेशल आनी तुमी ते तिनी एरियाचे तुमी पाहणी करून घेवची ना ह्या एरियेक लोकवस्ती ना थंय लोकल लागना लोकवस्ती आसा लोकवस्ती ना न्ही पूण त्या एरिये भितर कोण लागना खंयच्या ना सांगलें तुमकां इश्यूज म्हळ्यार पयलीं हितून थोडेफार आशिल्लो तो तुमी क्लियर करपाक जाता गव्हर्मेंटाचे पासून सेकेंड हितून गव्हर्मेंट एकूय इशू ना तातूंत डिटेल सगळें बरयल्ले कडेन आसा एकूय इशू ना फक्त लँड कन्वर्ट करचें पडटालें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन आसा ती तुमी आय आय टीक दिवपाक पडटाली इतलोच इशू आशिल्लो हांगा जेन्ना फस्ट सायट प्रपोज जाल्ली तेन्ना लोकांक हांवें म्हाज्या स्वताचे जेर हांवें सगळे लोकांक आपयल्ले हांवें ओपन हें दवरलें डिबेट दवरलेली जे आय आय टीचे इन्चार्ज आशिल्ले तांकां दोग तिगां आपयलें की आय आय टी म्हळ्यार एक्झॅक्ट कितें हें लोकांक समजून सांगचें म्हणून जवळ जवळ 1500 लोक त्या मिटिंगाक आशिल्ले सांगा वयले आनी लोकांक तेणी सगळें समजून सांगलें थोडे फार थंय डिबेट जालो थोडे लोकांनी आमकां विरोध उबी केलो पण विरोध जाल्या नंतर ते नंतर परत त्या लोकांक थोडे थोडे घेवन बसून गांवच्या लोकांक जे मेन पळय आमच्या हांगा जमनीक भितर लोक लागताले तांकां घेवन बसून तांकां सांगलें विशय कितें आसता तांकां क्लियर जाल्लो फक्त एकच विशय उरलो नाटकणी म्हणजे फॅमिली आशिल्ली तांगेली पयलींचें एक मॅटर आसा जें कोर्ट ताका तेकोन एक कोर्ट आसा आमचो सिवील कोर्ट जो आसा त्या कोर्टाच्या एरिया गेले तांकां आजुनूय तांगेले क्लियरन जाले कडेन ना सो ताणें कितें सांगलें की ही जमीन तुमी घेवची पयली आमची थोडी फार पळय जमीन आसा तिचें आमकां पेमेंट करा म्हणजे गव्हर्मेंटान पेमेंट करचो आनी मागीर आमी तुमकां हँडओवर करता सो तेजे फुडें तें उलोवपाची तांची परिस्थितीच ना आतां हांव तुमकां क्लियर सांगता आतां एक तरी पाठिंबा काडलो कडेन आसा सपोर्ट काडलो कडेन आसा सो विशय खंय तरी सायडीक उरलो पूण तुका कितलें सांगता जें धोरण ताणें सांगले कडेन आसा हांव ऑडियो रिकॉर्डींग तुमकां दितां जें तें सांग आतां दिना तुमकां परत घेतलो पूण जें धोरण ताणें सांगलां की ह्या पद्दतीन फुडली 4 ते 5 वर्सां आर के व्हीचें तें आर के व्ही वाय पळय आसा राष्ट्रीय किसान क्रेडीट हातूंतल्यान पळय हें आसा प्रोजेक्ट आसा तो हांवें सांगलो तांकां हातूंतल्यान तुमी ट्राय करा 60-40 जेन्ना मिनिस्टर विजय सरदेसाय एग्रिकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेन्ना ती टेकओवर सीएमान विजय सरदेसाय दिल्ली त्या टायमाचेर दिल्ली पूण हेंच्यानी परत तें जेन्ना सरकारचें जालें तेन्ना परत काडलें आनी कॉपरेशनान दिली आनी आतां पयर परत नाट केलें की परत आमी एग्रिकल्चर दिलें म्हणून तें हें तुमकां क्लियर सांगता सो हांवें तो तांकां सांगलो कॉन्सेप्ट दुसरी गोश्ट सांगता तुमकां की जो प्रोजेक्ट आसा ते करूं सोदता की त्या फंडांतल्यान आमी करतले फुडली 4 ते 5 वर्सां नंतर हें स्लो पॉयजन आमच्या शेतकारांक दिल्ले कडेन आसा की स्टँडींग क्रॉपाचे आमी तुमकां पयशे दिता म्हणून स्टँडींग क्रॉपा पयशे दितलेच दुसरे वर्सा कितें करतले कोण मारून येवन व्हरपा आसता व्हरतले म्हणटा ते कोण मारून ती जबाबदारी घेवपाक तयार ना ते तुमकां स्टँडींग क्रॉपाचे पयशे दिता तुमकां परत तुमी वस्तू करपाचो जो पर्यंत तुमी वस्त करता तो पर्यंत फुडली 4 ते 5 वर्सां तुमकां पयशे दितात ऊस मारपाक जाय खंयचोय बापूय जेन्ना भुरग्याक जल्मा घालता त्या भुरग्याक मारून दुसरे भुरगे जल्मा घालता उसाचें किंवां शेतकऱ्याचें जेन्ना खंयचें झाड शेतकार लोक लायता तेन्ना तें झाड जगयता मनीस बरें तेजें फळ तर मेळपाचें जाल्यार तें फळ मेळपा टायमार तें अजून टायमार तें कापणी करून तेजी परत बालभणी जावपाक जाय ते जाग्यार दवरपाक मेळटा किंवां तो मारलो तें सायडीन उडयलो आपल्या आतां स्टँडींग करपाचे पयशे मेळ ह्या वर्साचे आतां हो मारया आनी सायडीन उडोवया आनी परत दुसरे रोवया परत दुसरे स्टँडींग पयशे घेतले
आपूण रोयिल्लो जेन्ना म्हाल हांगा ज्या जाग्यार हांव पळयता विबाड जाल्लो ज्या कोणाच्या शेतकऱ्यांचे पळोवपाक जाता म्हाका सांगा तुमी. मागीर हें स्लो प्रोविजन दिल्ले कडेन आसा. फुडले 4 ते 5 वर्सां जेन्ना फॅक्ट्री नवी बांदता म्हणटात आपूण नवी जेन्ना फॅक्ट्री बांदतले आनी कोणपूण कोणा तरी आमकां एजन्सी चलोवपाक दितले कोणा तरी आमी हें करतले अशें म्हणून तेंचे कालचे स्टेटमेंट हे आसा भितर उलयलो तो सांगता तुमकां. सो त्या बेजीचेर तर गेल्ले जाल्यार ती 4 वर्सां तयार जाता म्हळ्यार हेवटच्यान 4 वर्सां अशें उस्कार पळय शेतकार आसा तो गेलो तेचो निसंधान जावपाचें. सो हें वायबल ना. हांवें इतलें सांगलें तांकां की अजून थोडे पयशे घालया चालू करया. म्हाजो जो प्रोजेक्ट दिला तुमी तें काल तुमचे कडेन सांगलें त्या प्रोजेक्टा प्रमाणे फुडली 3 ते 4 वर्सां ही फॅक्ट्री नो लॉस नो प्रोफिट आमच्या हाडपाक येता. जर 2 लाख क्रशींग ऊस आमी करता जाल्यार प्रोफिटांक येता आमचें. 1.5 लाख जर केल्यात जाल्यार फुडले आनी हो ऊस खंयच्यान मेळटलो तुमी प्रश्न म्हाका परत करतले. हो ऊस आमच्यान तयार करपाक येता कारण तशे पद्दतीचें जें एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट फॅक्ट्री भितर बसोवपाक जाय तेन्ना ते बसयल्यात आनी तशे पद्दतीचो जर कार्यक्रम सगळो वेवस्थीत केल्ले जाल्यार तो ऊस वाडपाचो नक्कीच तयार आमचे करूं शकता. आनी ते करून प्लस केन ऊस आयज पर्यंत सरकारान तेंचे जवळ जवळ 50 लाख दिवपाचे आसा. केन ऊस जो आमी गेल्ले 3 वर्सां पयलीं घेतिल्लो तेंचे पयशे अजून दिले ना. ते शेतकारां कडेन हांव भोंवन आयलां स्वताक. शेतकार मारपाक आयल्ले आमी स्वताक आमी भोंवन आयल्यात. कित्याक मारपाक आमचे पयशे दिले तुमी कितें करपाक आयल्या कोणाक मागीर तांकां सांगचें पडलें आमकां आमी फक्त सर्वे करपाक आयल्या. जर आतां तर फॅक्ट्री आमी चालू करता जाल्यार आमकां तो 30-35 हजारांची फॅक्ट्री चालू करूं शकना. आमकां मिनिमम 60 हजार टन तरी ऊस ह्या वर्सा केन ऊस जायो. ताका लागून तुमचे कडेन आयल्या. जर हांव म्हाजी प्रपोजल सगळें गव्हर्मेंट अप्रूव करता जाल्यार हांव परत तुमचे कडेन येता. हें परत तांकां सांगून येवचें पडलें आमकां. आनी तें सांगले नंतर लोक कन्विन्स जाले. आजुनूय केन ऊसा लागून जो म्हणजे घाटावयलो ऊस आमचे येताले हांगा तेंचो संजीवनीचेर आजुनूय भरोसो आसा. तेजें कारण कितें जाल्यार आमचो काटा पेमेंट काटा जो आसा पेमेंट सॉरी काटा जे आमी हें करता वेट करता थंय आमी कटींग करपाक वचना. तेंचो तो एक विश्वास न्ही आसा. वयर तेंची प्रायवेट कंपनी काटा पेमेंट मारतात मारून घेतात. सो ताका लागून तेंचो आजुनूय विश्वास आसा. गेले 30-35 वर्सां तेजे संजीवनीचेर तेंचो ऊस ते पळय धाडटा तेजें कारण तें. आनी आजुनूय लोक रेडी आसा. जर आमकां मिनिमम वयलो ऊस तर आमी घेतले आयत म्हणजे कितें लागता तो आनी मिनिमम हांगचो ऊस तर 50-60-70-80 हजार टन आमी वाडयल्या जाल्यार मिनिमम 2 हजार क्रशींग आमी फुडली 4. आनी होच प्लांट जे लोक म्हणटात हांव क्लियर करता तुमकां कित्याक हांव 4 एजन्सी हांगा हाडलें आनी दाखोवन व्हेलें सगळें ह्या प्लांटाची खंय तरी प्रॉब्लम आसा काय कितें. तांच्या मता प्रमाणे होच प्लांट आमी 2 लाख क्रशींग करूंक शकतात फुडली म्हणजे जे भितर तेजे चेंजीस करपाक जाय त्यो चेंजीस आमी थोडी करून घेतात आनी होच प्लांट आसा तोच प्लांट आमी फुडले 2 लाख क्रशींग आमी करूं शकता. हय तेंचें मत आसा. एक्सपर्ट जे आमी हाडले तेजे कडचे आनी तातूंत भितरले एक एक्सपर्ट आमकां मेळ्ळो तेजे आमकां प्रोपोजल म्हणजे आमकां मान्य जालें म्हणजे हें वायबल आमचे गव्हर्मेंट आसा म्हणून आमी तेंच्या फुडें व्हेलें. तेन्ना त्या प्रोपोजलाक काल सरळ सांगता तें तूं एग्रिकल्चर कांय सांगनाका असो हे साडी चल तूं दुसऱ्या तूं सांग दुसरें सांगता तुगे सांग टॅक्निकल कोणाल्या तूं सांगता ताका कितें ताका विचार सांगता सांगता ताका थंयच मदीं कळप ना. आमकां तें कांय करपाक ना पयशे घालपाचे ना आमकां तुमी तो चलया कसो करून चलोवपा तो. अरे हो कितें विशय जालो. हांवें एटलिस्ट तें एक प्रोपोजल तुमी आयकून तरी घेवचें आशिल्लें. तें प्रोपोजल आयकून घेतलें नंतर बाबा तेजे विचार कितें करपाक करपाक जातालो. आमी एग्रिकल्चर सॅक्टरीच चेंज करूं सोदना त्या लोकांक भुरग्यांक. आतां आज 120 भुरगे जवळ जवळ आमचे पास आवट जाल्ले ग्रॅज्युएट एग्रिकल्चर डॉन बॉस्कोंतल्यान आमी जाल्ले कडेन आसा. आयज तांकां जॉब खंय आसा दिवपाक शकता तुमी. आज ह्या फॅक्टरीच्या माध्यम दिवं शकता आसले. गोंयच मॅक्झिमम ऊस आमी 90 हजार तरी आमी करूं शकता ओवर अ पिरियड ऑफ फुडली 4 वर्सां भितर 3 ते 4 वर्सां भितर 90 हजाराचे करूं शकता प्लस केन ऊस आमकां जाय. मिनिमम 2 लाख तर क्रश म्हणजे 1.5 लाख तर क्रशींग जायत जाल्यार म्हाजी हिशोबा प्रमाणे ही फॅक्ट्री नो लॉस नो प्रोफिटां येता आनी मॅक्झिमम आमी 2 लाख क्रशींग हाजेर करूं शकता. सो ओवरऑल आनी कोणाक कितें विचारपाक आसा. असतीलच ती आता त्यांना माहीत आहे त्याच्यावर मी काय उत्तर देऊ शकत नाही. पण एवढंच मी सांगतो हा जो आरोप केला आहे तो एका म्हणजे एक प्रतिष्ठित जागेवर बसलेले एक गोव्याचे CM आज आहेत ते डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या तोंडातून जे ते वक्तव्य केलेले आहे. इवन मी तुम्हाला एवढं सांगू शकतो पत्रकाराने कुणी तुम्ही त्याला विचारलं नाही IIT बद्दल पण तरीसुद्धा त्यांनी सांगितलं आहे की तुम्ही आहेत म्हणून मी सांगतो. म्हणजे काहीतरी वरती घडलं असणार त्या दिवशी आणि तो फ्रस्ट्रेशन इथं काढतो हे तुम्हाला दिसतं त्यांच्या तोंडावर सगळं फ्रस्ट्रेशन. आणि काल ते दोघी बसले होते ना जे स्क्रॅप मटेरियल बसले होते एक होतं इथलं आपलं फातोड्याचं आणि एक होतं काणकोणचं त्यांच्याही तोंडात तेच होतं. ज्या सरकारामध्ये आम्ही सपोर्ट दिलेला आहे आणि त्याच म्हणजे त्यांच्याबरोबर आम्ही आहेत आणि त्यांनी बेजबाबदारीपणे ते वक्तव्य केलेलं आहे त्याची माझी अजिबात मान्यता नाही. याचा जर जो माझ्यावर तो आरोप करू शकतो याचा जर त्यांचेही कुठले तरी जे MLA किंवा मिनिस्टर असणार तिथेही काहीतरी काळ असणारच यात मी वांदा म्हणत नाही. ठीक आहे.
किदें समुलाक ना ना तशें कांय नाशिल्लें हो टोटल सडो आशिल्लो टोटल सडो आनी ती आयुश्याक कांय जावंकूच शकना कांयच जावंक शकना ती म्हणून ती आमी आयज सिलेक्ट केल्ली कित्याक झाडां ती मारूंक शकना कित्याक आमी निसर्गांतल्यान वयर सरले लोक आमी निसर्ग तयार केला आमी शेतकार हांव वर्सा मिनिमम 2 झाडां तरी लायता म्हाज्या हातीन आमी निसर्ग तयार केला आमी ती मारूंक शकना सो जे जाग्यार मॅक्झिमम लुकसाण जायनासना मिनिमम लुकसाण भितर आमी करूंक शकता जाल्यार कांय हरकत नाशिल्लें म्हणजे अशें पद्दतीन दिल्ले कडेन हांव तुमकां वॅलकम करता तुमकां तिनूय सायडी दाखयता क्लियर सांगता तुमकां तुमची एक स्थिती सगळे पत्रकारांनी पणजेची पत्रकारांनी सगळ्यांनी येवचें हांव तुमकां दाखयता एक सायड दुसरी सायड आनी तिसरी सायड दाखयता आनी तातूंत तुमी त्रुटी काडच्यो ह्या फायली प्रमाणे ना त्या वेळाचेर कदाचीत आसूं शकता ना म्हणना की मनोहर भाई जेन्ना आशिल्ले तेजो हें दिवपाचें कारण कितें की तेंय बी आमी एक प्रोजेक्ट घातिल्लो कित्याक जेन्ना खंयचे चॅरमॅन पद दिता किंवां खंयचे खुर्चेर आमकां जबाबदारी बसयता त्या जाग्यार बसले नंतर कांय गोश्टी तुवें करून दाखोवची पडटा थंय गेल्ले नंतर कळ्ळें की ती करपा सारकी संदीच नाशिल्ली व्हडलीशी कित्याक थंय कांय फंड्स ना प्लॅन्स ना थंय कांय जे लोकांक थंय बसयले कडेन ते लोक ते आज पर्यंत ते भुरगे 5,000-6,000 विड्रॉवल करता 15-15 भुरगीं काम करता तांचे खातीर कांय ध्येय धोरण ना जे एक 10-15 भुरगीं थंय कामाक आसा तांचे खातीर कांय ना फक्त एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एक 2 ऑफिसर थंय व्हरोन हाजे दवरले कडेन आसा सो सांगपाचें तशें थंय सुद्दां आमी 2 प्रोजेक्ट घातल्यात एक प्रोजेक्ट काजूचो जी एरिया कशी वाडोवपाची आनी दुसरो प्रोजेक्ट आसा तो आमी बॉटनिकल गार्डना भितर पूण आयज हेजेर तर उतर दितलो ना टोटल तुका परत एकदां येतलो आयज हे विशयाचे नाका म्हाका विशय आयज इतलोच आसा कंटेंट करपाचो की जे सीएमान काल वक्तव्य केलां त्या वक्तव्याचेर आमी धिक्कार करतात ताजो हें करतात आनी आयच्या सणांतल्यान हय हय बरोबर हय तांकां जडय जालें न्ही जड जालें म्हणून काल विशय उलयलो आसतलें ताणें जड जाला आसतलो म्हणून तांकां उशय उलयलो आसतलो कित्याक खंयच्या पद्दतीन तांकां आं कदाचीत आसत कित्याक आय आय टी ती तेणी जो म्हाजे स्टेटमेंट केल्लो कडेन आसा तो थंय कितें करपाचो आसतलो कित्याक ते आय आय टी गेले नंतर कदाचीत ते जमनींतल्यान तांकां कमोवपाक मेळपाना कित्याक ती गव्हर्मेंट लँड पूण ताचे सायडीन पळय कितें आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आं आनी आज हांव अशें म्हणन की हांव केन्ना तें उतर तें उतर यूज करपाक बरें दिसनाशिल्लें पूण आयज हांव म्हणन की प्रॉपर्टी सावंत पळय कितें म्हणटा आसा तें खंय तरी थंय लागता आतां पर्सनली म्हाका वचून थंय विचार करचो पडटलो कारण बारीक समाजाचे लोक थंय सगळे आसात ट्रायबल्स आसात बाकी सगळे जे पयलीं साकून रावूं आयिल्ले सगळे बाकीचे लोक आसात सो हांचेर म्हाका विचार करपाची आयज गरज पडटली कारण तांचेय बी थोडे लोक म्हाका इन कॉर्डिनेशन आशिल्ले पूण हांव तातूंत भितर पडलां कित्याक म्हाका इतले पयशे वचून हें करपाचें विशय नाशिल्लो पूण जेन्ना आयज गोंय स्तराचेर जेन्ना लोकांचेर जर खरें तर अन्याय जात जायत जाल्यार हांव एक सांगीचो उरूंक शकना म्हाका गोंयभर विचार करपाची गरज पडटली आनी तेजे खातीर जर खंयचे तरी बारीक लोकांचेर किंवां नाका आसले कारणां लागून खंयचो बारीक जावं मोठो मनीस नाका आशिल्ले कारणां लागून तेजेर जर आरोप जातात किंवां ताका जर चुकीच्या मार्गान लोक सरकार व्हरपाची प्रयत्न करता जाल्यार हांव सदांच गोंयचे खंयच्याय तर खंयच्याय लोकां बरोबर आसतलो आं हय हांव विजीट करतां पर्सनली करतलो टायम खंय लागले रे काल न्ही पयर ताणें वक्तव्य केला कालच एक ना उलयलें म्हणजे तें उलयतनाच बजाव म्हणजे तुजी गरजच ना अशें करून सांगता तें वक्तव्य अशें केलें कडेन तुजी गरजच ना मागीर कितें आमकां थंय रावपाक जाय आमी स्वाभिमान केन्ना विकलो कडेन ना हांव तेंच सांगता मागीर सांगकार आमी स्वाभिमान सांगकार स्वाभिमान केन्ना हांवें तर विकून दिल्ले कडेन ना दिवपा जाल्यार केन्ना दिवपा येतालो पूण हांवें तो केन्ना केल्ले कडेन ना आनी म्हणून सांगता तुका आज म्हाका तें करपाची गरज ना आमी आसा तें हांवें जो कितें ना तशें केन्नाच जालें ना तशें केन्नाच जालें ना